गोंयांत कोयराचो विशय सध्या बरोच गाजत आसा। न्हंयत, झाडांनी आनी आता महामार्गार कोयराच्यो राशी दिश्टी पडटात। कांय बेजबाबदार लोकांनी म्हापसा मतदार कोयराच्यो राशी केल्ल्यान लोक बेजारल्यात। हे अशेंच चलत रावल्यार हो रस्तो कोयराचो अड्डो जावपाचो भंय निर्माण जाला। पळयात नितिक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। म्हापसा मतदारसंघान कोयराचो विशय कमी जावपाचे नाव घेना। म्हापसा मतदार रस्त्या कुशीक कोयराच्यो राशी पळोवपाक मेळटा। कितलेशेच दीस जाले हो कोयर हांगा असोच पडून आसा आनी जो पावस पडटा त्या पावसान हो जो कोयर आसा हो कुसलेलो आसा आनी रस्त्या कुशीक घाणीचें वातावरण निर्माण जाल्लें आसा। हांगासरल्यान कितलेशेच लोक यो वच करता, ह्या घाणीचो वास घेवन फुडें वचचें पडटा। संबंधीत यंत्रणे कडेन इतलीच मागणी आसा की जाता तितल्या बेगीन हो जो कोयर आसा हो हांगासरल्यान नितळ करपाची गरज आसा। स्वच्छ भारत नितळ गोंय ही केंद्र आणि राज्य सरकाराची घोषणा असली तरी गोंयांत लोकूच तिच्यो तिस्तेवाद्यो करपाक लागल्यात। वचत थंय कोयराच्यो राशी। गोंया भायल्या पर्यटकांचेय नदरेक कोयर पडिल्ल्यान गोंयची इमेज पेड्ड्यार जावपाक लागल्या। स्वच्छ भारत नितळ गोंयच्यो घोषणा जायरातींनीच उरल्यात। हाका संबंधित अधिकारी जितले जबाबदार तितलेच लोकूय। पूण ह्या कोयराक लागून लोकांक त्रास सोंसचे पडटात। वाठारांत दुयेंसाय पातळपाचो हुस्को निर्माण जाला। गोवा 365 खातीर नितिक्षा गांवकर, समृता खणगांवकर आनी ओमकार देशप्रभू।